म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवा बापान ससनातावन लिपोवन दवरलो एक महान गूट आतां उगडापो केला. संवसार रोसूंक ताका आदार दिल्लो, तुका म्हाका रोसुल्लो तसोच शब्द मनीस जावन आमचे मदें आयला. सांजू हांव साद्या उतरांनी हें गुटाचें सत्व आंजलान बरोवन घालां. आनी देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान बरयली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहजली. कित्या पासत देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारी धाडलो? वा कित्या पासत देव मनीस जालो? सांजू हांवूच भोव नाजूक रितीन जाप दिल्या. देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. आमचे पासत आसचो विशेश मोगूच बापान अशें करूंक प्रेरण जालो. देव मनीस जालो मनशान देवाची भुरगीं जावच्याक, देवाचेंच सैम आपणावंक, देवाक पसंद जावची जिणी जियोंक आमकां ताणें वाट दाखयली. आतां आमी काळोखान सांचपाचें म्हणून ना. ताच्या उतरां करण्या आनी ताचेच हजरे मारिफात बापाच्या घरा पावची सारकी वाट ताणें आमकां दाखोवन दिल्या. मात्र न्हय, ताचे मारिफात बापा थंय वेचें म्हणून देवान गेल्लें येवजन ताणें आमकां उगडापें केलां. तर सर मनशांक देवा सरशीन व्हरूंक तो आयला. आमचो सोमी कितलो मोगाळ. आपल्या मिस्तेरा बरीच जिवनांतावन भायर घेवन अवंकार मरयेतावन जल्मोन पाताक एक सोडून सर संगतींनी आमचे बरीच तो जियेलो. आमी मेळयिल्लें देवाचें सारकें आनी स्वरूप आमकां परत नव्यान जोडूंक ताणें आदार दिलो. देवाक मोगान अब्बा बापा म्हणूंक ताणें शिकयलें. देवा विशांत मनशाक आसचें भें आनी घुस्पट ताणें काडल्या. कित्याक? खंयसर संपूर्ण मोग आसा गी थंयसर भिरांत ना. आमी प्रायेन वा दुडवान केदी व्हड जाल्यारय बापाच्या मुखार रावतना ल्हान भुरग्यां बरी जाय म्हणून ल्हानविकायेन सादेपणाची वाट जेजूनच आमकां शिकयल्या आनी तोच आमच्या मुखल्यान चलोवन गेला. ताच्या मेटांनी आमी चल्ल्या तर आमी खरेंच पवित्र आनी कातावीण मनशां जाता. हेरा मनशांक मानान आनी गौरवान लेखूंक शिकता. डिसेंबर म्हयनो देव मनीस जाल्लें गडीत नियाळून ध्यान करूंक बरो एक अवकाश. दिसा 3 फावटी आमोरेची गाण जाताना सकाळीं दनपारां 12 आनी सांजेर 7 आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो म्हूण आमी उसारता. तोंडांत उसारलें काळजां सत मानता आनी सत मानून चडवण जोडटा. देवाक आमी लागीं येता. क्रिस्मसाच्या रातीच्या मेसा वेळार आमी गांवची महास्तुती भोव सोबीत संगत उगडापी करता. आमकां सगळींच देवाच्या सन्निधींत व्हरून दवरता. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक वळखून आतां ना दिसत्या वस्तूच्या मोगान पेटोवन वचूं आमचीं काळजां. देवाच्या मोगाचो उजो सोमेस्तांच्या काळजांत पेटो म्हणून म्हजें मागणें. तुमकां सोमेस्तांक हो वर्तो मिस्तेर नियाळूंक हांव उलो दितां.